नरकासुरांच्या लोखंडी सांगाड्यांची येत्या वयत्या लोकांक अडचण। नमस्कार, पळोवणाऱ्यांक माये मोगाचो येवकार। आज तुम्ही पळयता पणजे बाजारांत व्हडली दिवाळी म्हळ्यार तुळशीचें लग्न अवघ्या एका दिसाचेर येवन रावलां। देखून तुळशी पुजनाचें साहित्य बाजारांतल्या वेपाऱ्यांनी विक्रीक उपलब्ध केल्लें आसा। ऊस, चिचो, आवाळे बरोबरूच न्हवरो म्हूण जिन्याच्या झाडाची बडी हांगासरल्यान विकत घेवपाक लोकांची लगबग सुरू आसा। गेल्ल्या आठवड्याभर पावसान हजेरी लावन लोकांची बरीच दानल उडयल्ली आसा, तरी पूण लोकां मदीं उमेदीचें वातावरण आसा। फाटल्या दिसांनी धाकटे दिवाळीचो उत्सव लोकांनी धूमधडाक्यान मनयलो। सुंदर आनी आकर्शक अशे नरकासुरांच्यो प्रतिमा दहन जावन आज 10-12 दीस जाले आनी तुमी पळयता ह्या नरकासुरांचे लोखंडी सांगाडे आजुनी पणजे शारांतल्या रस्त्या कडेन तशेंच बेवारस उबे रावल्या। येत्या वयत्या लोकांची बरीच अडचण जायत रावता। तशेंच रस्त्या वेल्यान यो वच करपी गाडयांची तशीच आडखळ जाता। पार्किंग जाग्यार सुद्दां कांय सांगाडे अशेच सोडलेले आसा। लोकांक फुटपाथ सोडून थेट रस्त्या वेल्यान चलचें पडटा। खरें तर सामान्य लोकांकूच हो ज्यादा प्रमाणांत त्रास सोंसचो पडटा, कारण तांकां चडशें चलत वचचें पडटा। नरकासूर क्लब किंवा नरकासूर मंडळांनी ह्या बेवारस सोडलेल्या नरकासुरांचे सांगाडे हांगासरल्यान काडपाची नितांत गरज आसा। जशें व्हडा उमेदीन आनी खूब दिसांचे कश्ट घेवन तयार केल्ले तरेकवार नरकासुरांच्यो प्रतिमा दहन करून आज बरेच दीस जाले, तरी हे सांगाडे अशेच सोडलेले आसा। लोकां बरोबरूच ल्हान व्हड जनावरां लेगीत ह्या लोखंडी सांगाड्यांच्या आस्पावाचो बरोच त्रास जावं येता। कोणाकूय एखादें नजर चुकीन म्हणा किंवा एक्सिडंटली इजा वा दुखापत जावं येता। हाची ह्या नरकासूर मंडळांनी दखल घेवपाची गरज आसा। तेन्ना ह्या नरकासूर मंडळांनी रस्त्या कडेच्यान तशेंच फुटपाथा वेल्यान जाता तितल्या बेगीन हे सांगाडे वेवस्थीत रित्या अडचणी शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय जाग्यार व्हरून दवरपाची गरज आसा। पणजे म्युनिसिपालिटीन तर प्रतिमा दहन जाल्या उपरांत फटाफट सगळो परिसर साफ केलो, क्लीन केलो। तशेंच ह्या नरकासुराच्या क्लबांनी किंवा मंडळांनी हे सांगाडे हांगासरल्यान काडपाची तस्ती घेवची हीच विनंती। देव बरें करूं।